वर्षाचो सादो काळ 11वे सातोळे बुधवार बागियोन पावलून कोरितकरांक बरयिल्ली दुसरी चिठी वेले वाचप। बाबा भयणीनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, जो थोडे वोमता तो थोडे लुवता, आनी जो चड वोमता तो चड लुवता। आपणें दिवंक थारायलेलां तें जण एकल्यान दिवचें, तोंड वांकडे करून वो दिवचें सुटोना म्हूण न्हय, कित्याक हास्ते तोंडान दिता ताचो दीव मोग करता। तो तुमकां सगळीं देणी उपट दिवंक देवाक तांक आसा। तुमकां अशें सदांच गरज तितलें मेळटलें, आनी त्या भायर दोयाळ करण्यो करूंक तुमकां ओगळें कितेंय आसतलें, कित्याक अशें बरयलेलें आसा, सदळ हातान तो दुबळ्यांक वांटा, तांचें बरेंपण तोखतलें सदाकाल। जो ओमप्यांक बी आनी ताका पोसूंक खाण जेवण दिता, तो तुमकांय बी दितलो आनी तुमच्या प्रामाणीकपणाचें फळ वाडयतलो। सगळ्या वस्तूंनी गिरेस्त जावन तुमी सगळे तरेन उदार जावंक शकतल्यात, आनी अशें तुमच्या कामा वरवीं देवाक लोक आर्गां दिवंक पावतलो। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। अंतर्गीत आमचो जबाब, जो कोण सर्वेश्वराची भक्ती करता तो मनीस भागी। जो कोण सर्वेश्वराची भक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळता तो मनीस भागी। ताची संसद प्रथमेचेर बोलीश जायत वेतली, प्रामाणीक मनशाची संसद सदैव। जबाब, जो कोण सर्वेश्वराची भक्ती करता तो मनीस भागी। ताच्या मनान दोन आनी गिरेस्तकाय तांचे प्रामाणीकपण साश्णांक तोखतले। बऱ्या मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो पुरजळता, कित्याक तो कोनवाळो दयाळ काळजाचो आनी सुगुणी। जबाब, जो कोण सर्वेश्वराची भक्ती करता तो मनीस भागी। सदळ हातान तो दुर्बळांक वांटा, तांचे बरेपण तोखतले सदाकाळ, चड आनी चड मान ताका मेळतलो। जबाब, जो कोण सर्वेश्वराची भक्ती करता तो मनीस भागी। सर्वेश्वराक जय जय। स्वामी म्हणटा, कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळतलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो, आनी आमी ताचे थांय येतले। सर्वेश्वराक जय। मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान। जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, चोत्र आयदरात तुमच्यो बऱ्यो करण्यो मनशा उजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकान, ना जाल्यार सरकार आसत्या तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना। देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुज्या मुखार तुरतुरी वाजो नाकाय। डोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्याचेर आपणांक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशें कोत्तात। हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली। पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजो हात कितें कोत्ता तें तुज्या डाव्या हाताक कळचें न्हय। तुजें दान गुपीत जावंक जाय, आनी गुप्ती केल्ला पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो। आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना डोंग्या सारके जावं नाकान। लोकान आपणांक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाक्याचेर उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी कशी। हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली। पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या खाजगी कुडान भितर वच, आनी दार धापल्या उपरांत तुंय गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर, आनी गुप्ती केल्लें पळयता तो बाप तुका इनाम दितलो। तुमी उपास करतात तेन्ना डोंग्या भाशेन खंतीचें रूप तुमी घेवं न्हय। आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काळोख घालतात। हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली। पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगर गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय, आनी तुजें तोंडू आनी गुप्ती केलेले पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। वाखाणी तुका क्रिस्ता।